AAP Goa President Amit Palekar has accused authorities of extorting businesses along the coastal belt under the guise of environmental clearance. Hours after activists swapnished police summons. कलंगूट कानोळे अंजुना वागातोर टिटोज लेन ह्या सगळ्या हातले जे बिझनेसमॅन आसा जे क्लब ओनर्स बार ओनर्स जे रेस्टॉरंट ओनर्स आसा शेक ओनर्स आसा ते येवन मेळ्ळे काल आनी तांणी एक गजाल सांगली की फाटले 4 म्हयने जाले अशा तरेन एक्सटॉर्शन चल्लां म्हणून आमकां हप्ते बसयल्या म्हणून जे पयलीं आमी 50,000 लाख रुपया दिताले ते 3 लाख 4 लाखाचेर पावयल्या म्हणून आनी हातूंत भितर खंयचे तरी पॉलिटिशियन इन्वॉल्व आसा म्हणून कारण जे कोण प्रकाश जे कोण सचिन थंय जांची नांवां घेवन आज ते हप्ते वसूल करतात ते इतले मायज रेटीचेर पावले आसा की ते म्हणटा आमकां धंदो करपाक शक्यच ना म्हणून अशीच परिस्थिती चल्ली जाल्यार एक तर आमकां धंदे बंद करचे पडटले नाल्यार बिझनेस बंद करचे पडटले. पयलींच ट्युरिजमाची बारा वाजल्या गोंयांत ज्या तरेन इन्फ्रास्ट्रक्चराचो इफेक्ट जाल्लो आसा ज्या तरेन इन्फ्रास्ट्रक्चर इतले कमी जाल्ले आसा इतली वायट परिस्थिती जाल्ली आसा तातूंतल्यान ट्युरिजम देंवलें हें म्हाका दिसता कितले आमी बोब मारली तरी कळपाक जाय की हे खंय ना खंय तरी ट्युरिजमाक इफेक्ट जाला. तातूंत जे उरिल्ले ट्युरिस्ट आज गोंयांत येता तेय जर बंद जाले जाल्यार गोंयची परिस्थिती कितें जातली. हातूंत भितर लोकल एमएलएंचें नांव येता जे कोस्टल बेल्टाचेर आसा. हातूंत भितर ते लोक जे भोंवतात ते वयले बॉसांचे पर्यंत नांवां घेवपाक लागल्या. सो म्हणजे हाचेर कोणाचोच कंट्रोल ना काय की गोंय एक एक्सटॉर्शन स्टेट जावन पडला. गोंयचे बिझनेसमॅनांचो हांव लॉयर आसा. आय एम द लॉयर फॉर रेस्टॉरंट एंड Hotel Owners Association also for and as a lawyer also I have to make this statement. काल लॉयर म्हणून ते म्हाका मेळिल्ले बट एज अ पॉलिटिशियन म्हणून म्हजी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता हे सगळे ओपन करपाची हे सगळे सरकाराक दाखोवन दिवपाची. इट इज नेसेसरी ते चीफ मिनिस्टर एज वेल एज ट्युरिजम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर बाब प्रमोद सावंत एंड जो आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर आसा बाब रोहन खंवटे हांणी इमिजिएट हातूंत इंटरवेंशन करपाक जाय. जे टाउटिंग जे बीच सायड चल्लां ज्या तरेन टाउटिंग धंद्या खातीर जो आज थंय कॉम्पिटिशन चल्लां आनी ज्या तरेन एक्सटॉर्शन चल्लां ते बंद जावचें पडटलें. कारण ह्या प्रत्येक क्लबां कडल्यान प्रत्येक जे रेस्टॉरंट आसा कायदेशीर धंदो चलता आसतनाय कसली ना कसली तरी निमतां करून तांचे कडल्यान हप्ते वसुल्ले जाता आनी हप्ते इज नॉट इट स्मॉल थिंग. इट इज बिटवीन द रेंज ऑफ 50,000 to 2 lakhs 3 lakhs 4 lakhs. धंदो कसो करप ह्या लोकांनी.